The tank of a neglected building in Bogdawasco has become a pressing health concern for the local community. The accumulated water in the tank has transformed into a thriving breeding ground for mosquitoes, posing a significant risk of malaria and dengue transmission to the residents in the vicinity. Recognizing the gravity of the situation, activist Shankar Polji has demanded the intervention of the municipality by implementing mosquito control strategies to curb the breeding of mosquitoes. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. हांवें ह्या हातीचेर डेंगू बरयला आनी हांगा मलेरिया फॅक्टरी बरयला. आनी मलेरिया फॅक्टरी ही ओके, हांवें 10 दीस पयलीं हेजेर व्हिडियो केल्लो आनी जनजागृती केलेली आनी मुन्सिपाल्टीक, हेल्थ डिपार्टमेंटाक आनी कावन्सिलराक आनी मुरगांवच्या MLAक रिक्वेस्ट केलेली की हे जे आसा हो ही टाकी जी भरल्या उदकान वेस्ट वॉटर हे कितें आनी हो प्रोजेक्ट कितलीशी वर्सां बंद आसा आनी ह्या असल्या प्रोजेक्ट्सां खातीर हे उदीक साठवता कितें आनी दुयेंसां जातात आनी दुयेंसां जाता आनी लोकल जे कावन्सिलर आमी जे निवडून हाडटात हांकां सांगून सोरून सुद्दां आमची भाशा कळना. आयज मुन्सिपाल्टी सगळे कडेन दुर्लक्ष करपाक लागले आनी तुमी कित्याक बसले थंय तें आमकां खबर ना. आमकां जाल्यार दिसता तुमी पयशे करपाक बसले. आयज हें सगळें आमच्या लोकांनी सोंसपाचें. आमी आयज आहा बोगदा वॉर्ड नंबर 6 आनी आयज वॉर्ड नंबर 6 कावन्सिलर कितें करता हो आमी प्रस्न विचारता. आतां कावन्सिलर म्हणटा तूं कोण? हांव ह्या गोंयचो नागरीक शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर. म्हाका सगळ्या आख्ख्या गोंयांत सगळे कडेन विचारपाक रायट आसा. आयज जेन्ना हे म्हाका एक सांग, कोणाक जर मलेरिया आनी डेंगू जालो आनी तो जर हॉस्पिटलान आहा न्हू, आरे म्हाका एक सांग, ते आवयक ते भुरग्या बरोबर रावचें पडलें मरे. आं म्हाका सांग, ती आवय घरा कडेन काम करतली, बाकीच्या भुरग्यांक पळयतली, संवसार करतली, ते हॉस्पिटलांनी नासतली रे. आनी तुमी येता हेल्थाचे लोक येता आनी आमची पॅरलां खाली करता. पयलीं हें खाली करा मरे. तुमकां जेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता तेन्ना तुमकां आमची भाशा कळना कितें रे? लोकप्रतिनिधी बीन तुमी बसल्यात न्हू, निवडून कित्याक हाडटात रे? आमच्या मड्यांचेर पयशे करपाक आनी मड्यांचेर खेळपाक हाडटा तुमकां? हांव आयज म्हाका सांग, खंयच्या एका भोगदेकाराच्या ल्हान भुरग्याक डेंगू बिंगू जालो आनी कितेंय बरें वायट जावं नाका, पूण जालें जाल्यार कोण जबाबदार? कोण जबाबदार? हेच्या पयलीं डेंगू आनी मलेरियान कितले लोक मेले ते खबर आसा तुमकां? आनी आयज केसी वाडटात कितें रे? आनी तुमकां हें सादें काम करपाक जायना? तूं रे तुमच्या अकलेक, तूं तुमच्या अकलेक, तुमी बसपाचें थंयसर लायकीचेंच न्हू. कितें रे? तुमकां कावन्सिलर म्हणून निवडून हाडलें काय आनी कितें म्हणून निवडून हाडलें रे? की हांव मागतां मुरगांवच्या आमदारा कडेन आतां की तुजे कडेन जर जाता जाल्यार टाकी खाली करून दी आनी त्या बोगदेकारांचो जीव वचय. बेश्टे तांकां हॉस्पिटलान बिस्पिटलान धाडूं नाका. टायम ना कोणा कडेन. आवय घरान काम करतली, बापूय कामाक वयतलो आनी भुरग्यांच्या फाटल्यान मागीर दुयेंसा फाटल्यान नाचा मागीर. कितें रे? हांव आशा धरता हें जाता इतलें बेगीन क्लीन जातलें, नाजाल्यार मागीर हांव क्लीन करतलो. हांव पयलीं सांगता, म्हाका पाशेंस ना. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीवी.